लोकशाही प्रमाण भारतात NDA सरकार घडयता, पूण अंदू विरोधी पक्ष घटमूट आसा अशें म्हणीत गोवा फॉरवर्डाचो विजय सरदेसाय हाणें भाजप सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयले. पयल्या फावट भाजप सरकाराक घटमूट अपक्ष मेळ्ळा अशें तांचें म्हणणें. लोकशाही प्रमाणे सिंगल लार्जेस्ट ट्रिपल अलायन्स हें सरकार घडयता. NDA म्हणटा तें सिंगल लार्जेस्ट ट्रिपल अलायन्स, तांकां सरकार घडोवपाचो रायट आसा. ते सरकार ते घडयतले. एक जाला की ओपोजिशनूय हे वर्सा हे खेपे आसा. सो पार्लमेंट म्हणटा तो एक नोटीस बोर्ड सरकाराचो जावचो ना. पार्लमेंट म्हणटा तो जागो थंय डिबेट जावंक जाय. पयले ताप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक ओपोजिशन लिडर म्हणटा मेळटलो. 2 टर्म ताणें काडला ओपोजिशन मुक्त भारत केलो. आतां ओपोजिशन आसतलें, ओपोजिशन लोकां खातीर दवरतलें आनी लोकशाय आमची वायब्रंट जातली. वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी vibrant democracy where the constitution is respected, democratic process is respected, and the voice of the opposition is respected. You may have your way, but the opposition should have their say. Our concept, our concept maanun jaye tanga majority aata ki sarkar ko korun pasand aata to sarkar kitlo stable astalo kitle pulls and pressures astale hange pehli BJP aple allies एलायजाकूच खावपाची सवय आसा. कितें परतें रिपीट करतले काय कितें हें सगळें आमकां टायम जसो येता तशें कळटा.